गोवा डेअरी आमची जी आसा ती वर्सा 1,27,60,631 रुपीज प्रॉफिट जाला आनी हे इयर टू इयर प्रॉफिट जाला आनी हे प्रॉफिट इवन आमी 2 कोटीचे लिगसी इश्यूज जे आशिल्ले ते रायट ऑफ केल्यात. प्लस आमी फाटले कॅटल फिडाचे जवळ जवळ 2.5 कोटी फाटल्या वर्साक आमी पे केल्या आउटस्टँडींग आसा ती 2 कोटी आसा. सो ते आमी आउटस्टँडींग आमकां 1 कोटी 1,27,631 रुपीज प्रॉफिट जाला. सो सुरवातीक कितें जालें डिस्कॉलिफाय हे म्हणल्यार जे डायरेक्टर आशिल्ले तांकां डिस्कॉलिफाय केला म्हणटा तांकां कितें मातसो गोवा जालो ते मागीर लॉट डॅमेज आनी सोसायटी कॅन अटेंड. ओके सध्या सेल कितली आसा? सेल अराउंड 8 lakhs 48,000 पर डे. कॅटल फील्ड चालू आसा काय बंद? कॅटल फीड आमी 2 वर्सां फाटीं बंद केला ताचे आउटस्टँडींग जवळ आतां 9 कोटी रुपया उरल्या. सो तो कितें आउटसोर्स करपाचें कितें आसा तुमचो प्लॅनिंग? तो एनिमल हजबंड्रीन आमचो लीज जो आशिल्लो 99 आमचो एक्सटिंग्वीश केलो लीज इज टर्मिनेटेड. आतां कॅटल फीड जो आसा तो कॅटल फीड इनिशियली एनिमल हजबंड्रीन बांदून गोवा डेअरीक दिलो. 2012 पयलींचो जो कॅटल फीड आशिल्लो पयलींचो जो कॅटल फीड आशिल्लो तो सगळो काडलो आनी अंडर राष्ट्रीय कृषी विकास योजना एंड एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान नवो बांदलो 8.4 crores बांदलो. तो नवो बांदून आमकां हँड ओवर केलो. सो कॅटल फीड जो प्लांट आसा तो गोवा डेअरीचो आसा. तांणी टर्मिनेट केलें तें लीज तांचे जाग्याचें. हां प्रिमायसीस तेंची प्रिमायसीस तांचे कॅटल फीड आमचो तुमचो. ओके कॅटल फिडा लागून कितें इम्पॅक्ट जालो शेतकऱ्याचे मिल्क प्रोडक्शन? कॅटल फिडा लागून भयंकर इम्पॅक्ट जाला कित्याक आमचो जो कॅटल फीड आसलो तो नंबर 1 क्वॉलिटी आशिल्लो. कोणाचीच कंप्लेन नाशिल्ली केन्नाच नाशिल्ली. दुर्दैवान आमकां तो बंद करचो पडलो कित्याक आमचे पयशे नाशिल्ले तो कॅटल फीड चलोवपाक. कित्याक दिसा आमी जवळ जवळ कॅपेसिटी पर डे 1 lakh आमी दिसा जवळ 50,000 सुमार ऑन एवरेज काडटाले. सो आमकां जवळ जवळ 25-26 रुपया जर पडलो जाल्यार तो वॉज अ ह्यूज अमावंट. आनी आमी कॅटल फीड जे सप्लाय करताले ते 7 तारखेक आनी 21 तारखेक आमची पेमेंट जाता उदकाराक. तातूंतल्यान कॅटल फिडाचे पयशे मायनस करून आमी उदकाराक पेमेंट करता. सो 15 दिसांचो आमकां पयशे ना आमचे कडेन. सो आमकां तो नायलाजान बंद करता. कितें रिकमेंडेशन दिल्या सरकारान डेअरी इम्प्रूव जावपाक? गव्हर्मेंटाची नवी डेअरी आतां उजगांव येवपा आसा. न्यू डेअरी ते स्टार्ट करपा आसा. तांचे प्लॅन्स सगळे काडून एनिमल हजबंड्री जे आसात सर्वे डिपार्टमेंटान आतां फुडें तांणी प्रोसिजर करपाचो हँड ओवर करपाक लँड हँड ओवर ही चालू चालूच आसतली ही बंद जावपाक ना. सगळ्यात पयलीं एजीएम सुरू जातना डिस्क्वॉलिफायड म्हणून जे केल्ले तांकां बसपाक परमिशन दिना जालें. सो हय एक माधव सहकारी सोडून कित्याक तांचे ऑर्डर आशिल्ली हायकोर्टाची बाकीच्यांक बसपाक दिना जालें. मागीर डिस्कशन जाता कडेन सगळ्यांनी पॉयंट मारलो की ते डिस्क्वॉलिफाय आसा ते डायरेक्टर जावपाकच म्हणून हरशीं कित्याक बाकीचे सगळे कडेन तांकां एलाव केलें इलेक्शना उबे रावपाक किंवा प्रायमरी सोसायटी कडल्यान तो वचूना म्हणजे तांकां एलाव केलें. सो आनी एजीएम सुरळीतपणे सुरू जाली. मोठें कांय हें नाशिल्लें. मेन म्हणजे आमचो सगळ्यांचो पॉयंट आशिल्लो अरावंड 1,80 लाख रुपया जे क्रेडिटर्स डेबिटर्स हो जो घोळ आसतालो आनी कॅटल फिडाक सगळ्यांत कितें जालें लॉस जावपाक लागलें आनी कितें जालें की कॅटल फीड इतलो म्हाल आसा म्हूण दाखोवप फिजिकल व्हेरिफिकेशन जायनाशिल्लें किंवा जे ऑडिटर आसा तांकां मिसगायड केले वताले. पयलीं एमडी आशिल्ले आनी जे कोण आशिल्ले तांच्यान म्हणजे कोण रिस्पॉन्सिबल ते अजून ठरोवंक ना. सो मिसगायड केल्ले वताले पयलीं. सो ते आतां ऑडिट सिस्टमॅटीक करून ऑडिटरान ते सगळे दाखयल्या आनी ते वेव ऑफ केले. सो आमचो प्रश्न आशिल्लो की बॅलन्स शीट लेवलान जर हे वेव ऑफ जाले फाल्यां जर एन्क्वायरी जाली आनी ते गिल्टी मेळ्ळे किंवा ती रिकवरी जर खरी आसा अशी कळ्ळी जाल्यार ताजेर कितें. सो ऑडिटरान सांगलां की वेव ऑफ केला आनी रिकवरी हाजेर कांयच परिणाम जावचो ना आनी जे कोण गिल्टी आसा म्हणजे कमिटी एक केल्या ऑडिटराचीच ताणें सांगलां आपूण ते सोदता आनी ती रिकवरी जातली म्हणून. अरावंड म्हाजें प्रायमरीली 1,80 lakhs सुमार आसा. पण ती रिकवरी जातली खंय 1 crore जातली म्हणजे आतां कशें आसा पयलीं कितें जातालें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आमी धाडटाले
आनी आमी तांकां क्वेश्चन करताले आनी कितें जर प्रॉब्लेम जाले ते करिना जाल्यार आमी गव्हर्मेंटा कडेन झगडपाक वताले. आतां जे बसयले ते गव्हर्मेंटान बसयले म्हणजे गव्हर्मेंटाचेच मनीस म्हणजे गव्हर्मेंटच बसला. सो ते सांगता तेच आयकचे पडले न्ही आनी ताचे फुडें आनी कितें म्हणजे आनी नाल्यार जात कोणा कडेन मागपाचें. गोड इन प्रॉफिटा आसा जालो सध्या प्रॉफिटा आसा न्ही 1.2 क्रोर्स कितें 1.27 क्रोर्स प्रॉफिटा आसा. पण सध्या कॅटल फीड प्लांट बंद आहा न्ही. तो आतां कितें आउटसोर्स कितें करपाचें आसा. आनी एक लेटर आयिल्लें गव्हर्मेंटा कडेन म्हणजे लास्ट टायम हें सांगलेलें आमी की ज्यो लायबिलिटीज आसा त्यो कॅटल फिडाचे गव्हर्मेंटान घेवच्यो टोटल 8 crore 40 lakhs सुमार केल्ली आनी टेक ओवर करचो. सो गव्हर्मेंटान आतां डेप्रिसिएशन आनी कितें सगळें हिशोब करून ते सांगता आतां फक्त 1 कोटी 20 लाख कितें तरी दिता म्हणून ताजें. सो आमी तें सांगलां तशें तुमकां करपाक मेळचें ना घेता जाल्यार तितले पयशे दिया आनी तो हें घेया नाल्यार आमच्यो लायबिलिटीज आसा न्ही डेली सगळी सोंपतली. ऑलरेडी सगळें सोंपपाचेंच जालें. आतां जे आमचे बजेट किंवा बाकीचे फायनान्शियल आसा ते इंडियनाची खरी परिस्थिती जाता ही एक गोष्ट. दुसरी गोष्ट महत्वाची म्हणजे फाटल्या बोर्डाचेर सगळ्याचेर हांव सांगना सगळ्या काही गोष्टी जावनात म्हणून हांवेनूच गव्हर्मेंटा कडेन वेल्ली अश्यो अश्यो गोष्टी जाल्या इरेग्युलर पूण तेंचेर म्हाका जाय तशें किंवा जशें जाय तशें उतर येवना किंवा तशें जाय तशें गव्हर्मेंटाचे इन्क्वायरी जावना आनीक ज्यो कितें मायनर गोष्टी दाखयल्ल्यो आसा तितूंतल्यान सगळे जण सुटले. काही गोष्टी ज्यो जाल्ल्यो आसा आतां सगळ्यांत म्हत्वाचे म्हणजे आमचे जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान ग्रँट दिली आनी आमचो 8-9 कोटी रुपया पंजाब महाराष्ट्र बँकेत दवरले ते आतां गव्हर्मेंटान सेंट्रल गव्हर्मेंटानूच क्लियर केले आनी ताका लागून सेंट्रल गव्हर्मेंटाक ते पयशे वचपाचे रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाक ते वतले. फक्त आमकां जे ते वापरूंक मेळटा आसले ते ना जाले. ही गोष्ट सगळ्यांत म्हत्वाची. कितले एफडी वय ती 8 कोटी अरावंड 8 ते 9 कोटी म्हणजे आता ती कितल्या वर्षांची अरावंड 10-15 वर्षांची म्हणजे इंटरेस्टाचो खर्च ऑलमोस्ट 12-13 कोटी. डेरी कांयच फायदो ना तुजो कांय मेळपाचें ना. सेंट्रल गव्हर्मेंटा वतले कित्याक ताका 20 वर्सांचे 25 वर्सांचे रिडिमेबल शेअर्स दिले म्हणजे 25 वर्सांनी तुमच्या जाय ते विकूंक मेळटा. 25 वर्सां पर्यंत विकूंक मेळना. फक्त ते आमच्या गोवा डेरीच्या नांवार जाले ते गव्हर्मेंटाच्या नांवार ट्रान्सफर. ह्यो गोष्टी पॉझिटिव्ह जाल्या पूण दुदांत सतत घसरण आसा. 1 कोटी 47,00,000 4 वर्सां पयलीं आशिल्लें 1 कोटी 72 लाख कलेक्शन आमचें ते आतां 1 कोटी 36 लाख कोरोपेक्षा सुद्दां 10 लाख कमी जाल्ले आसा. हेचेर सगळ्यांत चड लक्ष दिवपाक जाय. सेल कमी जाला. कमी जाला हेका कारणूय तशें जाता. आमी हेजे पयलीं फायंड आउट केलें की गोंयांत एक ठरावीक फार्मर्स आसा ते प्रोड्यूस करता तितले ते प्रोड्यूस करता. आतां तेच करतात. नवे जे कोण न्हवरे आयले भितर ते आयले आनी गेले सबसिडी गेली गव्हर्मेंटाची काडली. सो न्यू फार्मर्स ना म्हाज्या मतान तरी ना आसत काय आतां एनडीडीबीचो एमडी हाडून सुद्दां कांयच रायत ना. एनडीडीबीचो एमडी हाडून हांगसर म्हाज्या मतान जाल्यार मॅनेजमेंटान खूब बदल जाला. मॅनेजमेंटात बदल जाला. शिस्त आयल्या पेमेंट वेळचे वेळार जाता स्टेटमेंट सगळे वेळचे वेळार जाता. एनडीबीची बी एमडी जाल्लो तो म्हाज्या मतान बरेंच काम करता. इवन कमिटीन बरें काम केलां आणि म्हणून सगळ्यांत बरें काम केलं जाल्यार मार्क करपाचें म्हणजे आमी ते ऑडिटर आशिल्ले म्हणजे तांणी आमचे बॅलन्स शीट सामकें क्लीन सुदारला. जशें प्रायवेट लिमिटेड कंपनी कडेन आसतालें पब्लीक लिमिटेड म्हणा किंवा लिमिटेड कंपनी कडेन आसतालें तशें कमर्शियल बॅलन्स शीट जावं तशें बॅलन्स शीट जाल्लें आसा. सो डेरी सुदारपा खातीर आनी एक कितें सरकारान कितें प्रयत्न करपाक गरज आसल्या सरकारा कडेन मेळोवपी मांडलेले आसा. सरकारान करपाक जाय. म्हाजे सरकाराचेर म्हाजो दोश ना किंवा डेरी मॅनेजमेंटा पेक्षा सगळ्यात शेतकऱ्यांनी आमी कितें करपाक जाय. आमी कितें करतात हे प्रश्न आमी आमकां विचारपाक आनी ह्या प्रश्नाचें आमी जेन्ना उत्तर खरें सोदतले आनी खरें मेळटलें उत्तर तेन्ना डेरी फुडें सगळ्यो गोश्टी सरकार दितलो म्हणून म्हाका जाल्यार कांय सुदारपाचे चान्सीस दिसना. सगळे आतां सिंक्रोनायज गव्हर्मेंट हेजेर करूं येता. वेगवेगळ्यो स्किमी अमके दुदाक बाबा आमी एकच आमी सबसिडी दितले सपोर्ट प्रायस दितले. गायो घेवपा पासून करप्शन जरी वेगवेगळ्या लेवलार जाता आसत जाल्यार तें कमी जातलें आनी शेतकऱ्याचे कडेन डायरेक्ट ट्रान्सफर जातले पयशे. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डेरी बरी चलोवपाक शकता काय एडमिनिस्ट्रेटर कितें फरक दिसता तुमकां? तुमी आतां पळयलो गव्हर्मेंटा कडेन ऑलमोस्ट 6 वर्सां जाली. 6 वर्सांत तुमीच पळयात बॅलन्स शीट घेयात तुमीच पळयात. पयलींचे डायरेक्टर आसले तेन्ना मिसमॅनेजमेंट जालो असो हांव म्हणना 100% जालो असो ना. म्हाज्या वेळार जाल्यार हांव रिस्पॉन्सिबल आसा हांव उत्तर दिवपाक तयार आसा. पूण प्रत्येक वेळार शेतकऱ्याक प्रायस डिफरन्स केला प्रायसीस वाडलेले आसा आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हणजे दूद उजरपाचें आतां मुख्य कारण आसा शेतकऱ्याक पेड मेळना.
मोठे फार्मर्स त्यांची गोष्ट वेगळी, बारीक जे फार्मर असतात 2 लिटर 5 लिटर त्यांना सोसायटीतल्यान एक बॅग भरूंक मेळटा आनी ते आज मेळना. सो कॅटल गरज आसा. कॅटल फिडाची सामकी म्हणजे सामकी गरज आसा जाल्यारूच दूद वाडटलें, नाल्यार दूद वाडपाचें ना. आणि आता हेणी चालू केला एनडीडीबी कडल्यान हे हाडून तेणी मातशें मोड सिंक्रोनायज मोड मॅनेजमेंट बरो करून जर दूद हाडून हांगसर सप्लाय करीत कॅटल फीड जर दीत जाल्यार ते बी दूद वाडपाक मदत करता. पळय तो दर फॉलो दितालो पळय तो मेळ्ळो तुमकां चवथी पयलीं ना अजून मेळना. 6 म्हयन्याचो मेळ्ळा पूण मेळत आसा, रेग्युलर मेळत आसा, 2-2 म्हयन्यांनी मेळत आसा. गव्हर्मेंटाचे कितें गडबडी आसा, कितें तेंचे अडचणी आसा, वी कॅनॉट अंडरस्टँड एवरीथींग. पूण शेतकऱ्याच्या हातांत पयशे येता आनी जे कितें आतां शिल्लक उरला ते प्रायस डिफरन्स आनी गव्हर्मेंटाची सबसिडी लागून. एक इम्पॉर्टंट पॉयंट डिस्कस जाला आनी रेजोल्युशनूय जालें की प्रोक्युरमेंट जें आसा तें डेरीचें लोकल प्रोक्युरमेंट कमी जायत आसा. हाजेर डिस्कशन जाता कडेन अशें निश्कर्श जाले मेन म्हणजे कॅटल फीड जें आसा रॉ मटेरियल म्हणजे गोरवांक जें फीड आसा तें काडपा जाय आनी कितें हेजे रेट प्रचंड वाडल्या. त्या खातीर जो इंडिविज्युअल फार्मर जर कोण करता जाल्यार ताका तें इवन म्हणजे पगार सुद्दां सुटपाक प्रॉब्लेम जाता आनी लेबर घालून कोण करता ताचें तर तें जायत ना. सो सजेशनां आयलीं मेन म्हणजे जो सपोर्ट प्रायस आसा आतां 40% आसा तो 100% करचो अशें एक रेजोल्युशन जालां तें गव्हर्मेंटाक वतलें अशें एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटीन सांगलां. एक आनी दुसरें आतां ह्या धंद्यान कशें आसा पयलीं पासून तुमी पळयलां आसतलें की तेच फार्मर दिसता कित्याक हो धंदो आसा तो सामको म्हणजे 365 डेज सारको 24 hours कसो धंदो हेका सुटी नासता. गाय सुटी घेयना दूध दिवपा पासून आनी बंद करीत जाल्यार प्रॉब्लेम जाता. म्हणून जे पयलींचे फार्मर आसात तांचे खातीर स्पेशल कितें तरी स्कीम नवीन आसा ती आसात. कित्याक पयलींचे फार्मर जर बरे गाडयांनी भोंवपा लागले बरो धंदो असो चलता असो दिसलो जाल्यार कोणूय कॉपी करपाक येता. आतां पयलींचे आसा पळय न्ही जी कोण कोणी सायकल घेवन आसा किंवा स्कुटर घेवन आसा ते थंयच आसा. एक 800 घेतलेली ती वयर तेज्या व्हडली गाडी घेवपाक पावले ना. ते जर पयलींचे फार्मर ते घेवपाक पावले जाल्यार ऑटोमॅटीक नवीन फार्मर भितर येतले ह्या धंद्यान कितें तरी आसा म्हणून. त्या खातीर एक मेन रेजोल्युशन अशें जाला गव्हर्मेंटाक धाडपाक की पयलींचे फार्मर आसा तांच्या खातीर स्पेशल स्कीम डिझायन करची. काम दिनून थोडे क्लॉज आसा जेणे करून स्कीम घेवपाक लोकांक पयलीं जितली सोपी आशिल्ली तशी आतां सोपी ना. त्या खातीर एमेंडमेंट करचें अशें म्हणून एक रेजोल्युशन जालां. पयलीं स्टार्टींग मातसो एक कळ्ळो की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जे डिस्क्वॉलिफाय जाले ते बसचे मिटिंगे येवून ना तेका लागून तांकां भायर सरचें अशें हें केलें. मागीर तेजे खूब वेळ भासाभास मिटींग कशीच मुखार सरना आशिल्ली. मागीर लास्टा अशें डिसिजन जालें की मिटींग सुरू करपाची की ते हे जर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर म्हणून डिस्क्वॉलिफाय जाले जाल्यार ते प्रायमरी सोसायटीचे डिस्क्वॉलिफाय जाली ना अशें थोड्यांचें म्हणणें आशिल्लें. तेच बरोबर गेले ते गोवा स्टेटीक कॉपरेटीव बँकेक तांकां वोटींग रायट सुद्दां दिल्लो. जे कांय ते कोर्ट कचेरी वोटींग रायट दिले इवन ते बोर्ड ऑफ डायरेक्टर म्हणून इलेक्ट जावंक सुद्दां आयले. कितले आशिल्ले डायरेक्टर डिस्क्वॉलिफाय जाल्ले? 18 जाण आशिल्ले. ऑब्जेक्शन ते म्हणजे थोडे कर बाब सावडेकर रमेश नाईक थोडे मोजके जे वर्साचे जे आहात हे करपी तेंच्यानच हाडलें ते आनी मिटींग सुरळीत जाली. आनी अंदू म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार तुमकां कितें इन शॉर्ट गोवा डेरीक इंट्रस्ट आहा तो जवळ जवळ 1,47,000 मेळ्ळा आनी गोवा डेरीक प्रॉफीट आहा 1,27,000 1 कोटी 27 लाख गेला आनी 1 कोटी 44 लाख आमकां इंट्रस्ट मेळ्ळा. म्हणजे इन शॉर्ट तुमकां कळ्ळें ते प्रॉफीट वो लॉस कित्याक जी चल्ली ती पयलींची एफडीचेर चल्ली असो तें. आनी गोवा डेरीची रिक्रुटमेंटा ही भरपूर कसरण जाली की लास्ट टायम जेन्ना आमी गोवा डेरीचे चॅरमॅन आशिल्ले तेन्ना आमची अशी तराबळ जाताली सप्टेंबर म्हयन्याक की 55-60 हजार सेल आसून सुद्दां तेजें दूद आमकां भयंकर येतालें. तें दूद कशें भायर घालचें हेजेर प्रॉब्लेम जाता. पूण आतां पळयल्यार की तेंच्यान सांगले कडल्यान रिक्रुटमेंट जो आहा तो 38,000 आनी इवन मार्केटींग आहा ते 47-48 जाल्ले. म्हणजे इतली घसरण फीज जाल्ली ती म्हाका दिसता डेरी सर्वाय जाले की जे मोठे मोठे पगाराचे जवळ जवळ 60-70 लोक रिटायर जाले तेज्या खातीर नाल्यार ते भरमसाट लॉस जाता आशिल्ले की थंय सॅलरीत वेजीसूय देंवले. तो एक मुख्य कारण की ही सावरपाची. आनी तितून भितर आतां म्हाजी जाल्यार दिसता की थोड्यो गोश्टी शिस्त म्हळ्यार तुमी प्रत्येक जाण जाणा की थोडेच मोजकेच जे हे आहा आमचे एम्प्लॉई आहा ते थोड्यो गोश्टी एमडीबी पावना त्यो एमडी आमी सजेशन दिल्या ती मिस्टेक खंय जाता
कारण नोटीस एमडी न्याययुक्त जाल्ली कारणान आमकां जे प्रश्न आहा ते आमचे दीस भितर म्हणजे तो रिफ्लेक्टच जावन आशिल्लो तेजेर आमी केल्ले वतात की थोड्यो गोश्टी आमी ताका एमडी सांगून दिल्या की एमडी चेअरमॅनांनी आमकां थोडे आन्सरां बरी दिल्या की चेअरमॅन खूब तरी इम्प्रुवमेंट करूंक पळयता हितू भितर जाता आनी ताका आतां बरो एमडी मेळ्ळे कारण म्हाका जाल्यार दिसता हेजे मुखार चेअरमॅन कितें तरी मुखार बरी हें बेटर म्हणजे कितें आमकां म्हणलें तुमकां डिस्क्वॉलिफाय डायरेक्टर ते म्हणून पूण आमी डिस्क्वॉलिफाय जाले ते सोसायटीक हेका हे म्हणून डायरेक्टर म्हणून सोसायटी वयले आमकां काडूंक ना चेअरमॅन म्हणून जावना सोसायटी चेअरमॅन म्हणून तुमी हांगा आसा meeting घेवपाक शकता आणि आनी डिस्क्वॉलिफाय आमकां मॅटर जाल्यार रजिस्टरानूच ते दिल्ले आसा ते मेळ्ळा इवन डिस्क्वॉलिफाय जाल्यार तुमकां स्टे मेळिल्ली आसा मेळिल्ले आहा सो कायद्यान तुमी मिटींग इजम तेजे एटेंड मॅटर करूं शकता पण तुमकां सोसायटीचो रायट तो सोसायटीचो रायट पण तुमकां डिस्कशन करपाक दिले दिले आतां ते भायर काडचो केल्लो म्हाका सगळें केलें पूण हांवें सांगलें हांव भायर सरतलो म्हणून हां मागीर म्हणजे कायद्यान आसा आनी हे आहा म्हणून तरी आसतना तो म्हाका भायर काडपाक सोदतालो हां सो कितें डिस्कशन आसलें तें करूंक मेळ्ळें तुमकां हय निमाणी शेवट ताका मागीर आपल्या आपूणच हांवें सांगलें म्हाका भायर काड निमाणी शेवट आपल्या आपूणच वगीर रावलो आनी मागीर काय उलोवंक ना